साकून ये दिगास टू सावड्डे तीस सावड्डे सर्कल ये कामाचे इलेक्ट्रीक पोल जे आसा स्टीलचे आणि स्ट्रीट लाईट आयज लोकार्पण जाल्लें आसा आणि बरें दिसता. मातशें सावड्डेचे रस्त्याचे मातशें पिक्चर बदल्ला सामकें चकचकीत दिसता. सरपंचान ह्या विशयाचेर सगळी सविस्तर म्हायती दिली कितले कोट रुपया आपूण ह्या सावड्डे करता आसतना आपूण सातूय पंचायती विसरल्यो ना तें तेणें सांगलां आनी सातूय बाकीच्या स पंचायती सुद्दां अशेच तरेन कामां जाल्लीं आसा. कुळ्यां दाबाळ पंचायतीक काल्यां जालां जोळावळ जालां मागीर तुगेलें तें तुगेलें पंचायती फुडल्यानूय जावपाक आसा. आतां आंबे उदकय जालां तुगेलें साकवड्डेय जालां तुगेलें अशें म्हणजे सगळें जालां अशें कामां जाल्यां. हांगा आमी हें एक्चुली रस्तो गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलपमेंट कॉर्पोरेशनान आमकां ह्या ब्युटिफिकेशना खातीर 7 कोटी रुपया सँक्शन केल्ले आमचे स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकरान 2017. आनी मागीर ते आमी टेंडर बिंडर करून ट्रक स्टार्ट केले काम आनी तेतूर भितर हे स्ट्रीट लायट आनी इलेक्ट्रीक पोल आसुल्ले पयलीं म्हणजे आनी एक टेंडर फ्लोट करपाचे आसुल्ले. मागीर ते टेंडर लायच्या पयलीं हांव पी डब्ल्यू डी पावलो खरें. आतां हांव पी डब्ल्यू डी पावतकच ते म्हाका टेंडर लावंक मेळना. मागीर तेंचे इलेक्ट्रिसिटीचे एक सर्कुलर आयले ते फिक्चर्स तेंचे ते हेजे प्रमाणे घालचे आनी मागीर ते जी एस आय डी सीचे ते वेरिफिकेशन करून टायम करून सरपंच उबारलो सरपंचाक एक्झिक्युटीव मेळो सेक्रेटरी मेळो एक्झिक्युटीव मेळो आनी सरपंचान सोमते ह्या ट्रॅक म्हणल्यार हो कापशे म्हणजे दिगास साकून तुगेले ब्रीज जो आमचो ब्रीज आसा दिसता म्हणल्यार हे ब्युटिफिकेशन पंचायत म्हणटा आनी हे जे स्ट्रीट लायटीचे जे स्टीलचे पोल तेजे टेंडर काडटा आसतना म्हाका दिसता तेणी सगळ्या बाकीचे सगळी पंचायती टेंडर काडले आनी तेणी बरोबर जावन पडले आनी म्हणजे आयज हे सगळें आजुनूय उरल्या बाकी कडेन खूब पंचायती कडेन आसा चालू आसा म्हणजे तें कितें आसता अंडरग्रावंड केबलींग बी घालची पडटा पूण जावन पडलें काम. आनी आमच्या कोडा पयलीं आमच्या कॉन्ट्रेक्टरान हे पेटयल्ले हांव तेंचे अभिनंदन करतां. आनी जी एस आय डी सीन बरें काम केल्लें आसा रस्त्याचें ऑटोमिक्स कार्पेट म्हाका दिसता फाल्यां येतकच बरें येतो परत सोमारच्यान सोमारा साकून जे ऑटोमिक्स कार्पेट जे ह्या तिस्कावयल्या रोडाक उरलेले आसा ते सोमारच्यान तो चालू करतलो. बाकीचे तुवें फुटपायरीचे म्हणजे तुवें लक्ष आसात पंचायतीचें लक्ष आसा आमचे अमी बाब पळयता लक्ष दिता ते सगळे ह्या वाठारांत जे सावड्डे पंचायतीक सरपंच म्हणून काम करता.